A landslide on newly built Bicholim bypass road has blocked one lane, causing traffic disruption and rising safety concerns. The incident has prompted immediate response efforts to clear the debris and ensure the road stability. Local authorities are monitoring the situation closely to prevent further complications and ensure safety of motorists. गेले आम्ही सतत कंटिन्यू हायवे सुरू जाल्ल्यापासून आम्ही सांगीत आसा की हांगा लक्ष घाला, हांगा दरड कोसळपाची आसा म्हणून तुमच्या माध्यमांतल्यान आमी मिडियाच्या माध्यमांतल्यान सगळं पेपर करून तांकां कळयल्लें आसा. PWDक कळयल्लें आसा, म्युनिसिपालिटीक कळयल्लें आसा, कलेक्टराक कळयल्लें आसा, नॅशनल हायवेक कळयल्लें आसा, पूण हाजी कोणीच दखल घेवंक ना. आयज सकाळ फुडें बाबा इन्सिडंट घडलो आनी ही दरड कोसळ्ळी. हांव गेल्या 8 दिसां पयलीं जी धारगळे गजाल जाल्ली, दरड कोसळ्ळी आनी थंयसर एक जीव वयपाचो तेचो त्या संदर्भात तेन्ना विशय मांडलेले. म्युनिसिपालिटीन काल कावन्सील मिटींग जाली तेन्ना आमी विशय केल्ले की ती कोसळपाचें लक्ष घाला. आतां पर्यंत खंयच्याच संबंदीत खात्यान लक्ष घालूंक ना. हाजेर आमी वारंवार आमदारांक सगळ्यांक कळयल्लें आहा. आमी सांगलेलें की येवन इन्स्पेक्शन करा, तांकां जाळी मारा, कितें तरी प्रोविजन करा. पूण आयज सकाळ फुडें जेन्ना लोक ट्रॅफिक वयतले तेन्ना आयज थंय दरड कोसळ्ळी आहा. व्हडली दरड आहा ती कोसळपाच्या मार्गार आसा. जिवीत हानी जावपाची शक्यता आसा. आजुनूय हात जोडून पांयां पडटा कन्सर्न डिपार्टमेंटाक की तांच्यांनी बेग्यातले तिका लक्ष घालचें आनी हो आतां इमिजिएटली रस्तो बंद करचो, कंप्लीट बंद करून हाजें पूर्ण काम करून हेजें इन्स्पेक्शन करून परत कॉन्ट्रॅक्टराक हाडून इंजिनियरान इन्स्पेक्शन करून मागीर तो सारकें बाबा हो रस्तो आसा काय ना सारको हो चॅक करचो, तेजी सर्टिफिकेट घेवची गूड कंडक्ट म्हणून सारकी आनी मागीर हो रस्तो चालू करचो. नाल्यार हांगा जिवीत हानी नक्कीच आसा जातली तेन्ना संबंदीत खात्यान हेजेर लक्ष घालचें बेग्यातलें बेगीन. तू जर फाल्यां कितें मिस्टेक केल्यार यू शूड बी अकाउंटेबल फॉर दॅट. नेग्लिजन्स हॅज टू बी दीस. कळ्ळें न्ही? तेन्नाच तुका रिस्पॉन्सिबिलिटी कळटली. तुका हांगा रिस्पॉन्सिबिलिटी काय ना. तुका हांगा कितें रिस्पॉन्सिबिलिटी? तो आयलो, लोक कितें उलयतले, आमदार कितें उलयता घेतलो गेलो. तेतून तुजें कितें आसा? तुजो सॅलरी कमी जातलो. यू वील बी फायन फॉर यू टेल मी कितें जातलें तुजें लुकसाण. जो पर्यंत पर्सनल लुकसाण जायना मरे तो पर्यंत चूक कळना. यू आर नॉट हियर. सुपरवायझर तुझो हो सगळो काम सुपरवायझरान केला. देर इज नोट सेफ्टी ऑफिसर, देर इज नोट ना खंय आहा क्वालिटी कंट्रोल. आता सगळे तुमचे कडेन म्हाका जाल्यार तुमी दिवंक शकता म्हाका. हांव सांगता कॉन्क्रीट तुमी केल्या, तुजे टेस्टिंग कॉन्क्रिटाचे कंप्रेसिव्ह विस्तरणाचे तुमी कितें केला सगळे घालूंक शकता हांव. आय कॅन पुट यू इन ट्रबल बिकॉज देर वॉज नो इंजिनियर हियर. तुमची ती जागा हांगा ही दरड कोसळ्ळ्या आनी सगळी रस्त्यार आयल्या. सो इमिजिएटली हांव प्रिंसिपल चीफ इंजिनियर उत्तम पार्सेकार, आमचो तो लिवेर आशिल्लो पण तांणी घेतलो फोन कारवालो आनी एईक आनी कन्सर्न पुलिशेक हांव इन्फॉर्म केलें, मामलेदाराक इन्फॉर्म केलें. इन्फॉर्म करपाक एक म्हणजे कितें आसा पुलिशेक आनी मामलेदार सो दॅट रस्तो ब्लॉक करपाचो आनी कितें जर अनटुवर्ड डॅमेज आनी जावंक जायना, वाडोवंक जायना. आनी दुसरें म्हणजे कितें आसा इन्स्पेक्शन घेवपाचें इन्फॉर्म करून हो जेन्ना रस्तो हांव एक 4 दीस पयलीं पळयला तेन्ना हांव ही फोटो धाडटाले. हो दिसर फुडें एक तो गुणो बी येयला. हो म्हटलं ह्या पावसाक पडटलो म्हणजे ताका सरळ सांगलेलें आसा म्हज्या कडेन प्रूफ आसा. आनी म्हाका तेणें सांगलें ही लूक इट टू इट. आतां हांव नको त्याच्या नंतर कितें केलां काय ताणें. मेन मागीर कितें आसा जेन्ना आतां ही कडेन उलयलो तेन्ना जर तुमी पळयशा आनी सगळी भिंत इतली स्ट्रेट आसा, हाका रिटेनिंग ऑल बी कांय ना. बरें ही जर अशी आसा तुमकां जर खबर आसतली खूब वर्सां पयलीं आमचे जेन्ना मांडवी ब्रिजाच्या वयर असेंब्ली कडेन येतना तेन्ना केली ती सुद्दां कोसळ्ळेली आनी मागीर तिका असो तेन्ना चर्ची जाले मग म्हाका दिसता PWD मिनिस्टर आसले इफ आय एम नॉट मिस्टेकन. आनी मागीर ती स्टेप्स केल्ले आनी ताका मागीर ती झाडां लायली, जाळी लायली, सगळें प्रोटेक्शन केलें. हांगा तर अशें स्टेप बी कांय ना. तांचें एकूच हें कितें की सायटीचे जे कोण लँड ओनर आसा तांच्यांनी जागा दिवंक ना. म्हजो प्रश्न इतलोच आशिल्लो तांकां, जागा दिवंक ना. जर तुमी सेफ्टी रस्त्याची करूंक ना जाल्यार केल्ल्यातूच कितें. यू शुड एक्वायर दॅट प्लेस. सेफ्टी पळोवन करात रस्त्यानी, कांय प्रॉब्लेम नासलो. आनी हे जर तुमकां अशें सगळें दिसलें जाल्यार कित्याक इतलें तुमी घाई गडबडीन आशिल्ले, कोणाक इतली घाई गडबड आशिल्ली. ती म्हाका कन्सर्न आसा तो आमच्या लोकांचो कन्सर्न आसा. कोणीचे जर ती माती पडत जाल्यार कोणाच्या गाडयेचेर पड. फॉर्च्युनेटली शांतादुर्गे देवीचे कृपेन हांगा कोणाक कांय जावंक ना, ही आमकां कन्सर्न आसा. पण जर तीच जर काम आसतना जर आमी येवन तांकां जर हें सांगलेलें जाल्यार वी आर नॉट एक्सपर्ट इन दॅट. तें इंजिनियरान डिसायड करपाचें न्ही, सेफ्टी तेची आसा. आनी दुसरो म्हजो एक व्हडलो क्वेश्चन आसा न्ही, असले केन्ना जातूच न्ही. अकाउंटेबल कोण? हू इज अकाउंटेबल? कन्सर्न ऑफिसर शूड बी अकाउंटेबल. हो आतां ऑफिसर आमचो येई आयलो, हो कितें अकाउंटेबल? ताका तेचो पगार मेळटलो, सगळें जातलें, इन्क्वायरी जावची ना, परत एक ते एस्टिमेट करतले, परत सगळे थोडे कोटी मोडटले, जालें, परत खंय तरी पडटलें. हें आसपाक जायना. द ऑफिसर हॅज टू बी अकाउंटेबल. जाल्यार तेणी सांगपाचें बाबा हांगा जागा आपणाक ना मेळना,
प्रॉपर स्टीप घेवपाक आमी करूं शकना म्हणून सरळ मारपाचें सायड. हांगासर लँड स्लायडींग जाल्लें आसा, त्यामुळे ही पाहणी करपा लागून आमी येयल्ले. आनी आमच्या बरोबर हायवे ऑथॉरिटीचे AE श्री प्रितेश नायक आसले आनी तेंचे कडेन उलयल्ले. आमचे दिवचलचे आमदार श्री डॉक्टर चंद्रकांत शेट्टी हांगासर पावपाचे आहा थोड्या वेळान. हे जे लँड स्लायडींग जाल्लें आसा ते कशें फुडें जावचें न्हू आनी फुडें हेजेर आमी उपाय व्हरलेलो आसा तो गव्हर्मेंटाक सांगतले आमी. जें कितें करपाक जाय तें सनदशील मार्गान, म्हणजे जो लँड ओनर आहा ताका कॉन्फिडन्सान घेवन तेज्या कडली जी जागा जर आमकां संपादन करपाक मेळ्ळी इमिजिएटली जाल्यार जी रिटर्निंग वॉल हांगासर जी जावपाक जाय ती पूर्णता रिटर्निंग वॉल जावपाक जाय अशें आमी प्रयत्न करतले. म्हणजे इन फ्युचर भविश्यान सुद्दां केन्ना अशी दुर्घटना जावची न्हू. आतां ही हायवे जी जाल्ली आहा ते हायवेन खंय तरी कमतरता आसतल्यो, खंय तरी त्रुटी आसतल्यो. ते त्रुटी आमकां जशे जशे दीस येता तशें तशें कळटा. आयज आमकां काही नागरिकांनी सूचना केल्ली आसा खंय तरी रस्त्याक खड्डो पडलेले आहा आनी कितें तरी दुर्घटना जाता कित्याक गोरवां भितर देंवता अशे तरेच्यो वाटोय बी आसा. ते सगळे वाटो बिटो बंद करून सविस्तर ही जी हायवे आहा ती पूर्णता सेफ जातली हेजेर आमी नियंत्रण दवरतले. An old chapel on National Highway 66 Taboshe-Torse has become safety hazard as rock from structure are collapsing due to absence of protective fence. Sarpanch Subodh Mahale has urgently requested the government to take immediate measures to address the danger and ensure the safety of travelers and nearby residents. आमी तामोशा आसा आतां उबे हांगासर तामोशा हायवे कडेन उबे आसा आमी. वयर पळयत जाल्यार तुमकां कपेल दिश्टी पडटा आनी ही कपेला कडेन वचपाची वाट कोणूय जर एक्सपायर जालो कितें जालें फ्युनरल करतलो जाल्यार हांगच्यान वयर व्हरचें पडटा. आनी रेगुलर जे हे लोक रावता सगळे तांकां ही एकूच वाट आसा आनी ही वाट आतां ही पावसान हें उदक घेवन आसा ती व्हांवल्या आनी जी उरिल्ली वाट आसा ताचेर हें आतां स्लायडींग जालां आनी ती वाट ब्लॉक जाल्या. दंपारां जायत ते पडला. भुरगे धान स्कुलाचे आसले ते ट्रॅव्हल करताले ते भुरगे पास जाले म्हणून वाटावले. आतां जर फुडें जर हे अशेंच उरलें जाल्यार ते झाडूय पडटले आनी कपेलाकूय बी थंय डेंजर आसा. कपेलाक जर लुकसाण जायत जाल्यार हेका परत हायवेच जबाबदार आसतलो. दुसऱ्या वाटेन ती बसीक रावल्यात ते दिश्टी पडटा. ती बसीक रावल्या वयल्यान झाडां आसा. झाडां जर एक झाड जर पडत जायत जाल्यार वयता त्या व्हेहिकल जे आसा ताकाय ते डेंजर आसा. जे लोक आमचे रावतात तांकांय बी डेंजर आसा. सो हांव मागता हायवे ऑथॉरिटी कडेन हालींच आमी कंटिन्युअस तांचे कडेन उलयत आसा. पेपर वर्क केलो, वर्बली आमी उलयता. पयर थंय हांगासर एक वंट पडली थंय बघान. आतां हे दुसरो इन्सिडंट जावन कोणाचो जीव बी वचपाक वाट पळोवपाक जायना. इमिजिएटली जे कितें जाता डिझास्टर मॅनेजमेंट म्हणून जो टर्म आमी वापरता त्या डिझास्टर मॅनेजमेंटा अंडर हे ताबडतोब आमकां मातशें हांगासर कन्स्ट्रक्शन करून इमिजिएट कन्स्ट्रक्शन करून दिवचें आनी ही जी वाट आसा ती मेंटेन करची आनी ते कपेल आसा त्या कपेलाच्या सुरक्षते खातीर तांच्यांनी ताबडतोब एक्शन घेवची. हांवें डेप्युटी कलेक्टराक ऑलरेडी हे फोटो काडून धाडलेले आसात. मेसेज टायप करून धाडला वॉट्सॅपाचेर. मामलेदाराक पेडणे धाडला, तलाट्याक धाडला. AE जो आसा हायवेचो कन्सर्न ताकाच दिल्लेले आसा. तांचो JE येयला, मशीन येयला, पण मशीन येवन हे क्लियर जावपाचें ना. सायडीचेर अजून डेप्युटी कलेक्टर, मामलतदार किंवा JE स्वता आपूण AE बी पावोंक ना. हांव तेंच्या कडेन मागता की मागीर सॅटर्डे आनी संडे जातलो, हॉलिडे जातली. 2 दीस ते म्हणटाले ऑफिसीस बंद आसात. ताच्या पयलीं तांच्यांनी येवचें आनी ताबडतोब हे कितें आसा तें पळोवचें आनी ताचेर कितें जे इमिजिएट ते रिलीफ दिवपाक शकता आनी लोकांच्या प्रोटेक्शना खातीर जी कितें एक्शन आसा इमिजिएट ती तांच्यांनी नेसेसरी एक्शन घेवची इतलेंच मागता.